नोव्हेंबराक दिल्ले आनी सरकारान सांगलेलें की ही इम्प्लिमेंटेशन तेचें 16 नोव्हेंबराक सुरू जातलें. त्यान पयलीं हांवें 8 तारखेक मुख्यमंत्र्याक आनी मान्य रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टराक आनी कॅप्टन ऑफ पोर्टाक हें लेटर आमी सबमीट केल्लें. ह्या आदाराचेर तेंच्यांनी जें डिसिजन घेतलें त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करूंक सोदतां. पूण म्हाका सांगता सर विड्रॉल सर आतां ऑफिशियल नोटिफिकेशन 1-2 दिसांनी येतलें. ओके सर, म्हाका सांगा पळय हे जे फेअर प्रायस वाडोवपाचे आनी हे जर डिसिजन जर पयलीं विड्रॉ करपाचें आशिल्लें जाल्यार पयलीं कॉन्फिडन्सान लोकल्सांक जावं थंयसरले जे फेरी कोण यूज करता तांकां घेवपाक जाय आशिल्लें आमदारांक, ते घेयनासतना केलें. बरो प्रश्न विचारलो तुवें. हे जे रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट जें आसा आयज फक्त सेवा दिवपाचें काम करीत आसा. ह्या डिपार्टमेंटाक वार्षिक आमदनी फक्त 70 लाख रुपया मेळटा आनी हेजो एकंदरीत वार्षिक खर्च जो आसा तो जवळ जवळ 44 ते 45 कोटी रुपया आसा. म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक सगळो जो फंड आहा तो सरकार आयज प्रोवायड करीत आसा. पण ज्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी ठरयलें, तेंच्या अधिकाऱ्यांनी ठरयलें की ह्या डिपार्टमेंटाक खंय तरी मेंटेनन्स खर्च तरी येवचो, ह्या आदाराचेर जे डिसिजन घेतलें की हो थोडोसो जर फंड रायज जालो जाल्यार बरे तरेन ही सेवा दिवपाक लागून हे डिपार्टमेंट कटिबद्ध जातले. म्हणजे आयज लोकांक बरी सेवाय जाय पडटा आनी ते जर करतलो जाल्यार सरकारा कडेन डिपार्टमेंटा कडेन तितलो पयसोय जाय पडटा आनी हो जरी मेंटेनन्स खर्च तरी जर येयलो आनी तो हाडपाचो जो तांचो जो खरो बरो विचार आसलो त्या विचारान तेंच्यांनी फुडें सरलेले. हितून कॉन्फिडन्सान घेवपाचो असो निर्णय विशय अशें कांयच नासलें. सोडण साल्वादोर द मुंद ह्या ब्रिजाचो विशय जो आसा तो फायनल टप्प्यान म्हणजे जमीन हस्तांतर लँड एक्विजिशन जो प्रोसेस आसा तो फायनल टप्प्यार पावल्लो आसा. आयज जे लँड लुजर आसले तेंचे फार्मर्स आसले तेंची जमीन घेवन तेंच्या नांवांतली जी जमीन आहा ती सरकाराच्या नांवार ट्रान्सफर करपाचें प्रोसेस चालू आहा. सेल्डीड एक्झिक्युशन चालू आहा आनी जेन्ना हें एक्झिक्युशन जालें काय ही सगळी जमीन आहा ती सरकाराच्या ताब्यात येतली आनी तेच्या नंतर रोखडेच ह्या जागेचेर ब्रीज बांदपाक टेंडर फ्लोट केले वयतले आनी कामूय सुरू जातलें. हे आमकां खात्रेन आमी सांगूंक शकता की जो प्रोसेस आसा तो बेगींतल्या बेगीन म्हणजे ह्या 2 म्हयन्याच्या भितर कंप्लीट जातलो आनी ह्या कामाक सुरवात जातली. आयज लोकांनी ह्या सरकाराचेर भरोसो दवरचो. जें काम जावपाक जाय तें काम जावपाक शुभारंभ जाल्लो आसा आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान चोडण गांवच्या नागरिकांच्या सहकार्यान आनी साल्वादोर नागरिकांच्या सहकार्यान हें काम जातलें सुरू ही आमकां खात्री आसा. कितले पर्यंत टेंडराचो प्रोसेस चालू जावंक शकता, केन्ना पर्यंत? आतां लँड एक्विजिशन प्रोसेस जर ह्या 2 म्हयन्यान सोंपलो जाल्यार फुडलो जो प्रोसेस आहा तो आमकां टेंडरींग प्रोसेस आसता. टेंडरींग जाल्या नंतर एखाद्या 1-2 म्हयन्या उपरांत म्हणजे जवळ जवळ फेब्रुवारी मार्च पर्यंत ह्या कामाचो म्हणजे टेंडर जावन शुभारंभ जावंक शकता अशी अंदाज आसा. म्हाका सांगपा सर, हे विचारता एकूच गजाली कितें 2012 सुद्दां एक व्हडलें अनावन्समेंट जालें कितें ब्रीज जाता म्हणून. 2012 ते 2023 जाले, 10-11 वर्सां जालीं, अजुनूय कांय ना. आतां तुमी सांगता की आनीक 2 म्हयन्यांनी प्रोसेस जावपाक शकता. पूण म्हाका सांगपा हे फावटी तरी हे तुमचे तरी डेंजरस जाता. हो जो प्रोसेस आहा न्हू तो 2014-15 आमचे वडील बंधू स्वर्गेस्त अनंत विष्णू शेट हे त्या वेळाचे सभापती आसले तेंच्यांनी चालू केल्लो. पण काही काळान मागीर ते 2017 ते 22 पर्यंत ह्या कामाक कंप्लीट खंड पडलो आनी हांव जेन्ना ह्या पदाचो पदभार सांबाळ्ळो तेन्ना पयल्यान पयलीं हांवें ह्या कामाक सुरवात केली. त्या कामाक जे कितें त्रुटी आसल्यो त्यो त्रुटी सगळ्यो सुदारून आमी हें काम फुडें घेतलेलें आसा आनी हें फुडें घेतलेलें काम आयज 30 पावत येयल्लें आसा. हें हांव सांगपाक सोदतां की हें काम पुराय जायत येयल्लें आसा. म्हणजे जमीन हस्तांतर जालें जेन्ना जमीन मालकीची जाली सरकाराची की तेजेर प्रोजेक्ट करपाचो काम बेगींतल्या बेगीन जावंक शकता. फक्त जो विशय आसलो तो फक्त जमीन हस्तांतर हो विशय सुटात येयल्लो आसा, जायत येयल्लो आसा. सेल्डेड एक्झिक्युशन चालू आसा.
भितून फेरी सर्वीस जे चालू आहा आमच्या रुटांचेर, गोंयांतल्या सगळ्या फेरी सर्विसांचेर ज्यो फेरी चलता तेंची फेरी फेअर रायज करतले अशी सूचना काडलेली आनी ही इम्प्लिमेंटेशन जातलें आसलें 16 नोव्हेंबराक. म्हणून आमी काही आमदार आमचे जे कलिग्स आहा आनी जे इफेक्टीव आहा ह्या भागांतले इफेक्टीव आमदार आमी वचोन माननीय मंत्री सुभाष फळदेसाय हांकां मेळ्ळे आनी चीफ मिनिस्टराकूय मेळ्ळे आनी ह्या वांगडा आमच्या राजेश फळदेसाय आहले, जी धारोलकर आहले आनी आमचे व्यथा आमी तांकां सांगले की ही जी एसेन्शियल सर्विसीस जी आसा ती तुमी अशी जशी चालू आसा तशी चालू दवरची अशी तांकां विनंती केल्ली. आनी त्या आदाराचेर सरकारान म्हणजे माननीय मंत्र्यान रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय आनी तेच्या नंतर माननीय मंत्री म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी आमची ही गाराणी आयकून घेतली. आयज समस्या ज्यो आसल्यो त्यो सुटावो करपाक लागून तोडगो काडटलो अशें आश्वासन आमकां तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान दिल्लें. आनी तेच्या नंतर आमी 8 तारखेक एक रिटर्न लेटर केलें मुख्यमंत्र्याक आनी रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टराक की ही जी फेरी सेवा चालू आसा त्या फेरीचेर ही फेरी फेअर आहा ते वाडोवचे न्हू अशें एक निवेदन दिल्लें आमी सरकाराक. आनी आयज एक खोस भोगता सांगपाक की आमच्या सरकारान हे डिसिजन माघार घेतलेलें आसा. म्हणजे जशी फेअर आसलें पयलीं 4 व्हिलरांक तशेंच आसतलें, 2 व्हिलरांकूय फेअर लावचें ना. हे जे डिसिजन घेतलेलें आहा त्या संदर्भान हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच ह्या खात्याचे मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय यांचे आभार मानपाक सोदता. आमचें सरकार संवेदनशील आसा, आमच्या लोकांची संवेदना जाणटा आनी हें जाणून घेवन आयज आमच्या सरकारान हें डिसिजन होल्ड केल्लें आसा. म्हणूनच हांव सबंद आमचे मय मतदारसंघाच्या जनतेच्या वतीन हांव सरकाराचे आभार मानपाक सोदता. जास्तीत जास्त म्हाकाच ह्या फेरयेचो चड लाभ जाता. म्हणजे आमचे मय मतदारसंघात 4 फेरयो आसा. एक पोमुर्फा आसा, दुसरी चोडण आहा, तिसरी सारमानस आसा आनी नारव्या. हे आमच्या जे कम्युटर्स आसा, जे आमचे गरीब भाव आमच्या ह्या भागांसून क्रॉस करून दुसऱ्या वाटेन वयता तांकां ही सवलत बरे भशेन मेळची म्हणून आमी प्रयत्न पयलीं पासून केल्ले. ज्या दिसा ही अधिसूचना येयली तेन्नाच्यानूच सुरवात केल्ली हें सांगपाक लागून की ही तुमी हें माघार घेवचें. आनी आयज माघार घेतल्या बद्दल हांव सरकाराचे, आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी श्री सुभाष फळदेसाय यांचे आभार मानता. देव बरें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.